ह्या सुमानाच्या शेबोटाक हांव एक सिरीज करतां, नांवान शक्ती वो चिंतना तुमकां थोड्यांक जे आमचे बरोबर आजुनूय नासले. आनी हांव जाणो की थोड्यो वस्तू आसात ज्यो आमी जाणो जावन उजार केल्यो त्यो आमकां शक्तीवन जिवीत जिवंक आदार दिवं येता. एक असको जिवीत जिवचे बदलेक बायबल आमकां शिकयता की जे आमी चिंतात तेंच आमी जातात. देखून आमी चिंतण्या विशीं चड चतूर रोवूंक जाय. 2 Corinthians 10:4-5 म्हणटा, आमच्या झुजाची हत्यारां संवसारी हत्यारां न्हय, मासा रोगताची हत्यारां. देवाचे पदवेची हत्यारां ती आनी कोटां मोडून उडोवंक तांकां बॉल आसा. जे पोरी आमी देवाचे खोरी वोलकी विरुद्ध उर्मोटायेन उप्रासतात ते सगळे फुटकिरे वाद आनी मोडून उडयतां. आनी मनशांनी आपले संवसारी मन सोडून क्रिस्ताचें सोडवणारचें मन धरूंक आमी वावुरतात, तर हे ग्रंथ आमकां सांगतात की आमी एका झुजार आसात. मन एक झुजाचे मोद्यान, पूण आमची हत्यारां आसात ती हत्यारां संवसारी न्हय, ती हत्यारां आत्मीक जाचे उदेशी. आमच्यान मनाचे कोट मोडूं येतात आनी मागीर थंय म्हणटा आमी वायट चिंतना खाला उडोवंक जाय, वायट कल्पना समजोन्यो आनी कारणां आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू ज्यो आमच्या मनाचे विरुद्ध झूज कोत्ता आनी आमी आसात, आमी ती आमची जबाबदारी. आमी ती वायट चिंतना खाला उडोवंक आनी आमी सगळीं चिंतना जेजू क्रिस्ताची आज्ञा पालूंक बांदून दवरतात. तुज्यान निश्क्रीय रावंक जायना. तुज्यान वायट चिंतना तुका नाका येवंक म्हणून येजो, तुका वायट चिंतना येवची ना म्हूण अपेक्षा दवरीन येजो. तुज्यान रावोन येजो आनी कोण तुका एक जादूचो निरोप दितलो जो तुका वायट चिंतना येवपाची आटायतलो. तुवें सद कितें तें शिकोवंक जाय आनी उपरांत जेन्ना दोर वेल पवित्र आत्मो तुका कोलीत करता की तुजें चिंतप देवाच्या उतरा प्रमाणे ना म्हूण, तेन्ना तुवें तें चिंतप बंद करूंक जाय. आनी ती चिंतना जेजू क्रिस्ता थंय कोयत दवरूंक जाय. आनी मागीर तूं विचूंक काड कितें बरें चिंतूंक. जर तूं वायट चिंतना खाला उडयशी आनी बरी चिंतना चिंतूंक प्रयत्न केलीच करिना, जशी तूं तुजे विरोध एक झूज मानतलो, कारण रिकामो जागो त्योंचाराची सुवात. देखून जायतेच फावटी जेन्ना तूं चिंती नासतना रस्त्यार गाडी चलयताय आनी तूं खरेंच कांयच एक चिंतिनाय, अजाप दिसता कितले फावटी दुस्मान तो रिकामो लुगाराचो ताबो घेतलो आनी तुजे तोकलेन जिन्साच्यो वायट वस्तू अश्योच भरूंक लागतलो. म्हाका दिसता आमी तर सारकें चिंतीत वेळ येवच्या आदी आमी तयार आसतली ताल्ल एक फुडो करूंक. तुजें मन थी दवर आनी थिरूच आसूं दी सगळ्या वस्तूचेर. Colossians 3:2 म्हणटा, आनी म्हाका दिसता तो एक चड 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 म्हत्वाचो ग्रंथ. दुसऱ्या उतरांनी वेळ जावच्या आदी मनान थाराय कशे परी वेगवेगळ्या परिस्थितींक ज्यो जिवितांत येतलो ताचो तूं फुडो करतलो. म्हणटकच आमी 7 शक्तिवंत चिंतनाक पळयलेली आनी आयज आमी हे सिरिजींनी निमानी 3 पळयतली. आनी ज्यो आमी आतां पासून पळयल्यात आनी हांव अपेक्षा दवरतात ताचे वयर तूं नियाळ कोत्ताय म्हूण त्यो हांव देवा थंय सारकें आसा. हांव भिरांतीन मान खाला घालची ना. म्हज्यान म्हाका जाय तें करूं येता. म्हजें चिंतप सदांच थीर आसा. हांव देवाची आज्ञा मानता. हांव उमालाचेर पात्योन थारावो घेना. हांव उदार काळजाची आनी हांव कितें उलयता तें सोत्रायेन उलयतां. आतां कोण पूण आपलो कर्तव्य कोत्ता आनी कारान धरून ह्या वस्तू विशीं चिंता, तुमचे हात उखलात तुमी कोत्ताय तर बरें वय बरें, पूण चुच्चो रे थोडेच आसात रुमान कितले जाणा आसतना. मामाक पळयात. तुजे जिवीत आनीक बरें जावचें ना तुजो घरचो अभ्यास करिना तर. आमेन. तूं तुका कितें करूंक जाय तें सांगता तें आयकोन कांयच बरें जावपाक ना. ह्या वस्तू एक ल्हान कागदाचेर बरोय, ते तुज्या मुखार हाड आनी कागद वाच आनी मागीर त्यो व्हडल्यान म्हूण चलवे लागचो ना आनी ह्यो वस्तू गमतल्यो आनी तुज्यान कागदाचो कुटको नासतना नियाळ करूं येता.
पूण आबूज जा आनी असोच गोरवान बरो नाका कित्याक तूं जॉयस माय सेमिनराक आयलो आनी तुका टी शर्ट मेळ्ळें आनी सी डी घेतली आनी राळा म्हाका जाय तुवें जिवीत बदलूंक आनी हांव जाणो तूं घरा वचोन आनी बेगीन चिंतसी तर तें बदलतें तर आठवो नंबर वो हांव लोकां सवें वागता म्हजे थंय वागोंक जाय ते पोरी बाबा हाचेर हांव दिसाक 25 पावटी नियाल केल्यार कितें जावपाचें हांव लोकां सवें वागता म्हजे थंय वागोंक जाय ते पोरी हांव लोकां सवें वागता म्हजे थंय वागोंक जाय ते पोरी म्हाका जाय मान दिल्लो देखून हांव लोकांक मानान लेखता म्हाका जाय लोकांक म्हाका बरें करूंक देखून हांव लोकांक बरें कोत्ता म्हाका जाय लोकांक म्हजे सगळें पाशियन्स घेवंक म्हूण हांव पाशियन्स घेता म्हाका जाय लोकांच्या इश्टाक जोडूंक देखून हांव इश्ट जाता वाचूया मॅथ्यू 7 मॅथ्यू 7:12 म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय तशें तुमी दुसऱ्या थंय समूर्त आनी प्रवादी शिकयतात तें येंच अशीर दारवंटांतल्यान भितर सरात आतां आमकां सांगता जर आमकां 12 करूंक जाय आमी 13 करूंक जाय अशीर दारवंटांतल्यान भितर सरात कित्याक घोडटानाक पावयता तो दारवंट तो रुंद आनी तो मारोग विसकोल आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुसकोल रुंद रस्त्यार तुका जायतीच सुवात आसा कुडीच्या पातकाक तुज्यान तुज्यो सगळ्यो सुटकेसी त्या पातकान भरूं येता त्या रुंद मार्गार पूण उगडास तर तो मार घोरटनाक पावयता आनी ताचे जायतो लोक आसा देखून त्या रस्त्यार तुका जायतीच सांगात मेळटलो तुज्यान सदांच म्हणूंक जातलें तूं जाणू ही ती तशी वागतात ती अशी वागतात ती तशी वागतात ती तशी वागतात पूण त्या मार्गार जेजू ना अशीर मार्गार कुरीच्या पातकाक लुगार ना आनी तेन्नाय तो मारोग एक सुरो पूण त्याच मार्गार जेजू चलता पूण अशी दारवंटांतल्यान भितर सर Verse 14 जिविताक पावयतलो तो दारवंटो कितलो म्हूण अशीर वजन पडून दामून गेला आनी तो मारोग कितलो म्हूण कोटीन आनी भोव थोड्याक तो मेलता तूं जाणय कितें म्हाका दिसता अशें म्हणूंक सुरक्षीत म्हूण तूं जाणय मिलियनाचे मिलियन लोक आसा जे आपल्याक क्रिस्तांव म्हणटात पूण हांव आतां म्हणटा हांव खरेंच चिंता ह्या मिलियनांतले कितले जाणा खरेंच ते चालीत चलतात आनी म्हाका जायना जावंक नीज विश्वासी सारको तो न्हू एक तांतलो फुटकिरो आनी धोंगी आमेन आतां हे सगळे वयर बायबल आमकां कितें कर म्हूण सांग म्हूण तो जर तुका आयज सकाळीं म्हणूंक जाय आसलें बरें जॉयस इतलें करूंक जाय इतलें शिकोंक जाय केन्नाय हांव त्या विशीं घुस्पटां तो तुज्यान म्हाका एक वोस दिवं येता म्हज्यान घेवन वचो येता आनी फकत सांग हें म्हूण चड म्हत्वाचें वय म्हज्यान तें करूं येता Petrus 4:8 भोव करून तर हें पळय ही आसा एक वोस्त भोव करून एकामेकाक व्हडा प्रिती मोगान वागोयात कित्याक प्रिती मोग खूब खूब पातकां काडून उडयता मोग बक्षिता आनी दुसऱ्याचो गुन्यांव करिना एक वोस जी आमी करूंक जाय ती जाता तितलें वेगी लोकांक बक्षूंक कित्याक आमकां सगळ्यांक खूब बक्षणाची गरज आमच्या जिवितांत निबर काळजाचो जायनाका चडूच पूर्णतायेचो मनीस जायनाका जुंय दर वेळ कोणूय तुका जाय तशें सारकें कितें करिना तर तूं जमोल जाता काकूत दाखय लोकांक थोडो लुगा दी मुनीस जावंक कित्याक आमकां सगळ्यांक ती काकूत जाय आनी आमकां सगळ्यांक तें बॉक्सणें जाय आनी सगळ्यांक जाय लोकांक तें उदार हें आसूं दी तें काळजी घेनाका असली भावना आमचे थंय आसूंक सगळ्या वस्तुकीन आसूंक जाय खोतखोतीत उरमेर म्हणलोलो उज्या सारको मोग एकामेकाक मोग खुबूच पातका धांपता आतां जेजून म्हणटलें एक नवो मानामेत हांव तुमकां दिता तुका जाय एक वस घेवन हांगासरलो वचोंक एक नवो मानामेन हांव तुका दिता की तुमी एकामेकाचो मोग करतात हांवें तुमचो केला तसो ह्या वमी सगळ्या मनशांक कळतले की तूं म्हजे शिस्त मोग एक पुरावो शिसाचो क्रिस्तांवची एक जावन आसा निशानी जर आयज हांवें
हांगा सर भोंवती पळयल्यार म्हाका घडयेक रोखडोच कोणाकूय नायकी निशानी कापडाचेर आसतलो मेळलो. वो आमी वखदाक कोको कोला निशानी वा पेप्सी कोला निशानी वेगवेगळ्यो वस्तू. बरें, आमचेरूय एक निशानी आसूंक जाय. आनी एक खऱ्या क्रिस्तांवाची निशानी ती गरम उज्याची मोगाची चाल. एक कोण जो चोड तोजवी दुसऱ्यांक आदार दिवंक, जो उर्बेच्या फॉलाचेर चलता, जो दोयाल आनी उदार आनी जो लोकांक तांकां जाय ते परी वागयता, तो मान दिता आनी निश्ठूर न्हय इश्टागोटीचो. फकत थोड्यो साद्यो वस्तू ज्यो तुका शिकोंक वेची पासून ना इस्कॉलाक. थोडे भोव फॅरिसीव जेजूशी आयले आनी जाणें जावंक सोदी खंयचे मानामे नासले ते जोड आनी खंयचे लोव. हें सारकें थंय स्पोश म्हणटलां, खंयचे मानामेन जोड आनी खंयचे लोवो आसात. आमकां एक जोद शोप दी. बरें, तुका जाय एक खोल जोड उतर आयज? जेजून म्हटलें, बरें हें आसा तें सगळ्या परस वजनादीक म्हज्यान तुका सांगो येता, खोल म्हज्यान तुका शिकयता. तुज्या दोनया देवाचो मोग कर सगळ्या काळजान, सगळ्या वतम्यान, सगळ्या मनान, सगळ्या बोलांनी मोग तुज्या पेल्याचो तुजो कोत्ताय तसो. आनी जोर हांव तुका सांगो, त्या 10 वस्तू मरे एकूच वस्त तुज्यान सांबाळूंक जाल्ली तर जाल्यार ह्या वस्तूक गोत दर. कित्याक आनी कितें सोडून शिकोंक कशें लोकांक सवें वागोवपाचे वयर म्हज्या जिवितान जायतोच परिणाम वाडल्या. दुसऱ्या लोकांची काळजी घेवंक जावं आनी वदलांतली वोट वस्त जी तुज्यान करूं येता, कित्याक आमी स्वयंबाचो स्वार्थी आसा. म्हणजे आमी आमच्या स्वयंबान रिगल्या, हें मजें कितें आनी देवाक नाका आमी तें पुरी जालेली. ताका जाय कारण आसोंक चिंतूंक दुसऱ्या लोकां पासत आमच्यान कितें करूं येता तें दुसऱ्यांक. आनी हांव तें कोत्ता. आयज सकाळीं हांव बसली आनी चिंताली, बरें देवा म्हाका जाय आनी कोणाक आदार दिवंक. आनी हांव अशीच खबर सांगना हे तरेचो आदार प्रवचन दिवंक आनी तूं जाणें म्हज्या स्वताच्या जिवितान म्हज्या ल्हानशा सुवातेन म्हाका खात्री करूंक जाय की तुका कर म्हूण तशें हांव जियेता म्हूण. बरें देवा म्हाका आनी कोणाक आदार दिवंक जाय म्हूण तुजो चिंतूंक लागी कोणाशी हांव लागीं आसत ती म्हणजे चाले 30 सेकंड आनी देवान म्हाका कितें दाखयलें जें म्हज्यान कोणाक करूंक जातलें. अशींच कोण पूण की देवान म्हटलें जर तूं तांकां आदार दिवंक जाय तांकां तें जायतेच उपयोग पडटलें, खरेंच उमेद दितली. फकत तांकां सांग ती ताचे आवडीची म्हूण. पूण हाचे विशीं हांवें चिंतचें पडलें. तें बेश्टेंच म्हज्या तकलेन पडोंक ना, अशेंच येवंक ना. हांवें तसल्यो चिंतनाक सुवात दिवची पडली. सगळीं हांव म्हणटा तें सजमतात की ना? कारान दवरून थोडे चिंतप कर. ते देवदूत तुका दिसोसर रावता तसलो मनीस जायनाका. आनी 2 पेंप्री आनी 4 स्वताची पारकोनी आनी 5 खात्र्यो तूं भायर सरोन कोणा पासत कितें करचें आदी. बरें, आतां जरी देवतो तूं खरोच जाल्यार म्हाका दिसता मोग दिसती पडटा आमी लोकां सवाय वागतात तांतून. बायबल म्हणटा की आमचो वेवसाय उजार करूंक जाय गोल जावंक पावंक. तुजे लागीं आसा तें उजार कर गोल जावंक पावंक. कारणा पोरमोणें उदोर गोट कर. फकत येस मेलोंक मागणें करिनाका, फकत तुका आनीक आनी आनीक मेलोंक. पूण खात्री कर की तूं तुजे लागीं आसा ताचो फावो ते भाग दुसऱ्या लोकांक दिताय म्हूण. आनी धान आचे बालतेन घालताय तितल्यानच बंद करिनाका. लोकां खातीर काम कर. तुज्या दिसपट्ट्या जिवितान तुज्या सांगाती काम करता तुज्या कुटुंबान. कांय लोक जो तुका आवडना केन्नाय जो जावन आसा चड शक्तीवन दान. मोगीत स्वताची बोली. मोगान चलोंक तुका कसलो तरी खर्च करूंक पडटा. आनी हें एक कारण लोक त्या बदल करूंक जाय आसलें तें फावो तितलें करिना. बायबल सांगता देवाचो मोग तुका बांदून दवरता. तो शिशेत राखोंक आदार आमकां दिता. कित्याक आमी लोकांचो मोग करता आमी तांकां कांय जाय तें वस्तू मेळना. कित्याक आमकां लोकांचो मोग आसा आमी तांच्यो चुकी सांगोंक पाटी सरता. मोग जायतीच पातका दामता तो ती उक्तापी आनी महान करिना तो दामता. मोग एक निशाणी जो क्रिस्तान आमकां जिवंक आपोवणें केला. तो एक पवित्र फळ तो देवा कडच्यान येता. देव एक मोग आनी मोग आसा थंय देव वसता. तुमी कितली जाणां आनीकी देवाच्या मोगान जेवंक खुशाल आसतले?
यो म्हज्या सांगात आगवान जुआफो. तुमकां सत्य सांगता, हांवें देवाचें रुपणें सोडलें आनी देवाचें रुपणें सोडलां आनी देवाच्या रुपण्या वयर पुस्तक वाचल्यात आनी देवाच्या सांगाता चलपा वयर पुस्तक वाचल्यात आनी हांव खूब अभ्यास कोत्ता. आनी तूं जाण वय केन्नाय आमी अशीच भावार्थी जावंक तोच वीत कोत्ता आनी देवा मुखार आसोंक तोच वीत कोत्ता आनी एका रुमान आसतोस. आनी तूं जाण वय पूण म्हाका म्हजें जिवीत बदलता असलें कितें मेवलें जुआ 1:4:12 देवा कोणेच केदींच पळोवंक ना आजुनूय. पूण आमी एकामेकाचो मोग केल्यार जाल्यार देव आमचे सवे जियेता आनी रावता. आनी ताचो मोग तो मोग जो खोरेपणी ताचोच आमचे सवे संपादने पुरायेन सगले तरेन आनी नीट जाला पावला. आतां म्हाका नाका तुवें चुकूंक तो हांगा कितें म्हणटा तें. जर आमी एकामेकाचो मोग केल्यार देव वचता, देव थंय आसता. खंयच्याय वेळार जेन्ना तूं कोणाचो मोग कोत्ता जावं ताका उत्तेजन दिवपाक वा तांची गरज पालोवंक वा तांकां कितें दिवपाक वा तांकां कितें पासत भोगसूंक त्यो थंय आसा. तुका जाय देवा सांगाता चलोंक तयार कर एक तांबडो गरम उज्या सारको खोतखोतीत मोगाची चाल दिव. कित्याक दर पावटी तूं एक कर्तूप कोत्ता एक मोगाल कर्तूप देव थंय आसा. ही सगल्याकीन बरी वाट देवाच्या सांगाता तुवें रावच्याक. आतां तूं जाणू एक आत्मीक दिशा आसा देवाच्या सांगाताक रावपाची आनी वय तूं जाणें आमचो गुपचूप वेल आवडटा फकत देवाच्या सांगाताक आसूंक. पूण तूं सोद जाणू जावंक सोदता जर सांगाताक खूब वेल रावंक आमकां कर्तुबाक तयारी कोत्ता म्हणटच तो मोग आनी देवाचो सांगात घे जो तुका दिसता आनी तो खऱ्या कर्तुबान दाखोल करजूय. आमी खोरेपणी बाय संवसारांत वेतात आनी त्या बदल कितें करूंक येवजिता न्हय फकत बसोन रावन महात्मीक जावंक. आमी खात्री करूंक जाय तूं जाणूय की आमी कितें पूण बरें कोत्तात म्हूण आमच्या भावार्थान न्हय जावंक फकत फोटींक भावार्थी सगले काडूंक उडोवंक. लोकांच्यो गरजो आसात त्यो काडून उडोवंक तोच वीत करिना आनी तांकां भेट दिवंक. मोग आसा थंय देव आसता. गरजांक पाव. लोक तुका कितें सांगता तें आयक. लोकांक जाय तूं आपलें आयकता म्हूण गमोंक. तुवें लोकांचें आयकतच तांकां मोग सो दिसता. एक चेडू जें म्हजेशी काम करता म्हाका एक दीस सांगूंक लागलें की तें अशेंच उलयता की ताका खरेंच ब्रायटन कंपनींतलें कितेंय आवडटा म्हूण. तो एक स्टोर तातूंत विकतात पर्सां मोचें आनी की चेन आनी वॉकलां आनी असल्यो वस्तू. म्हणटच हांवें तें आयकलें कित्याक आयकोंक हांव शिकल्या देखून. म्हाका गमोंक जाय लोकांक कितें आवडटा तें. म्हाका गमोंक जाय तांचो गरजो. म्हाका सांगो नाका कोणाक कितें करूंक जाय तें तूं नकलोय म्हूण. जर तूं नकलो तांतून कितें करूंक जाय तूं तांचें आयकना म्हूण. कित्याक लोक आमकां सांगता जाय ते. तर हांवें कोणाक भायर धाडलो तिका एक देणगीचो वावचर हाडलो आनी तो हांवें ताका दिलो फकत एक चीट बरोवन ताका कळोवन ताचो हांव कितलो वावर आवडटा म्हूण. आनी तो रडोंक लागले आनी ताणें म्हटलें तूं जाणूय कितें देणगेचो गिफ्ट वावचर न्ही तो म्हाका चड व्हड न्हय पूण तुवें म्हजें आयकलें आनी हांवें कितलें म्हटलें ताचो उगडास तुवें दवरलो. हांव संवसार भोंवती लोकांक आव्हान दिता आनी आयज हांव तुका आव्हान दिता कित्याक दर एका म्हज्या कॉन्फरन्सान हें करूंक तोच वीत कोत्तली. तूं देवाक मुखार तूं एक निशय कशी आनी खोलायक तुज्या कालजांतान दीस एक वोस पूण करूंक आनी कोणाकूय तुमी कितली तयार आसतली असो निर्णय घेवंक. एकूच वोस्त फकत एकूच वोस दर दिसा. आतां तूं जाणू हें आयकोंक सोंपें लागता पूण हांव तुका सांगता तें करूंक कठीण. तुवें ह्या विशीं चिंतचें पडटा. चड करून केन्नाय वळखीचो लोकांचो आंकडो घडयेक तितलो संवसारांत व्हड आसचो ना. म्हणजे तुवें तुज्या वळखी भायर लोकांशी वचोंक आनी सुरू करूंक जाय खरेंच कितें पूण वळखी भायलेक. एक दीस हांव भायर शॉपिंग करीन आनी म्हाका दिसलें देवाक जाय आसलें हांवें कोणा अस्तुऱ्याच्या कानांतलें फारीक करूंक.
ती चिंतली हांव पिशी म्हूण हांवें चिंतलें. पूण तें वचोंक जायनासलें, वचोंक नासलें म्हूण हांव शेकी तिच्याशी गेलीं आनी $50 बील काडलें आनी म्हटलें, आयक तुजा न्हय, हांव क्रिस्तांव आनी म्हाका अशें दिसलें की देवान जाय आसलें तुजे आशिर्वाद दिवंक. ताका जाय तूं कळोंक की तूं तुजो मोग कोत्ता, म्हणटच हें तुज्या कानांतलें फारीक करूंक. वय, हांव जाता तितलें वेगी भायर सरली कारण ती चिंची हांव पिशी म्हूण. आनी हांवें एक काणी आयकली जायतेच म्हयने उपरांत की ही योस्तरी खरेंच आनी कोणा सांगाताक आसली जी जाणू आसली हांव कोण ती आनी ती म्हाका टिवीर पळयताली. आनी ही ओस्तोर एक शेजारी आसलो जो एक दीस म्हटल्या बरी म्हज्यो मस्कुऱ्यो करी, तुवें हे बायल एक टिवीर पळोवंक जाय, तूं जाणू ही सगळीं एका प्रवचन कोर्नराचो फकत तुजे दुडू काडूंक तजवीज करता आनी आदी आदी. आनी तिणें म्हटलें, ओ ना ना, ही ओस्तोरी सारकी, हांव तुका सांगता तिणें कितें केलें तें. आनी मागीर तिणें ती काणी सांगली कशी हांव तिचेशी वचोन तिच्या कानांतल्यान फारीक केलें तें. हो दादलो म्हाका पळोवंक सुरू करता आनी सालवार जाता. तूं तुका खबर आसचिना देवाच्या मनान कितें आसा तें. जेन्ना तो तुज्या कालचान कितें कर म्हणटोच जाची तुका खूद म्हायती सुजमोनी मेळची ना आनी तें खरेंच तुका लोजेक घालपी. आमी लोक कितें चिंता ह्या विशीं चड लोक चिंता. आनी हांव तुका सांगता संवसारान लोक आसा जांकां अशें करूंक कोणूच ना. म्हणजे हांव लोकां सगळो वेळ सांगता कोणूच म्हाका हे पोरी केन्नाच करूंक ना, कोणेंच ना. आतां तुजान दुसरे वाटेन जायते पावटी हांवें तितलें वेगी आज्ञा मानूंक घेवंक ना आनी उपरांत म्हाका बरेंच दिसोंक ना. एक पावटी हांव एका डिस्कावंट मोशांच्या स्टोरान आसली आनी म्हज्या मुखार एक ओस्तोरी आसली ती लायनीन आनी तिचे लागीं बरोच मोशे देवाक म्हाका सांगलें तिचें बील फारीक करूंक. बरें तुजा न्हय, हांव चिंतूंक लागलीं की ती चिंतिल्ली हांव पिशी म्हूण, म्हणटच हांव बरोच वेळ ती सासपूंक लागली तें करिना जावंक आनी ती मुखार सगळी चेकआउट जाता ते वावटेन पावताली. आनी देवा जेन्ना तिणें तिचे पयशे मेजले आनी तिणें तजवीज केली आपली दुडू भायर काडूंक तिचे लागीं फावो तिचे दुडू नासले आनी म्हाका कितलें वायट लागलें. हांव थंय न्हयच आसली, तिचे मुखार म्हाका लोजेक पडो नाकात आसलें तें सोदूंच. पूण मागीर देवान मुखार म्हाका लोजेक पडचें पडलें कारण हांवें ताची आज्ञा मानूंक ना. म्हणटच हांव सदां जिकोना पूण देवाक आर्गां, हांव म्हजे वाटेर आसा आनी म्हाका फकत देवाच्या उपयोगाची जावंक जाय, करूंक जें कितें ताका जाय हांवें लोकांक केल्लें. आनोकलो मोग कितें म्हूण आमी चिंतावते. पूण तिनूय एक वोस जी आमकां दिसत येता आंगार फोट फुटलेल्या भाशेन दिसता तशें. हांव म्हज्या घोवाचो मोग कोत्ता 40 वर्सां पाटी हांव काजार जाली ताचे कीन ओदीक. म्हाका खात्री आसा तुमी सजमतल्यात पूण म्हजे कालीस म्हज्या शेतांतले भायर बोडोव ना, हांवें ताका पळयतोच. ताणें म्हटलें, ओ आनी तूं जाणू हे सत्सांग जेन्ना देव आनी हांव वेग मारता बरें दिसता, वय बरें लागता. पूण म्हणटा तो मोग न्हय, मोग ताचे परस ओदी खोल आसा आनी मोग तुका वस्तू करूंक लायता. जॉयस माया मिनिस्ट्रीजान तुमी आमकां चड मोलाची. आमी तुमकां दिनवासता आनी आर्गां आटयता आमच्या वांगड्यांची ही संवसारीक मिनिस्ट्री सुफोल केली म्हूण. सांगातान आमी बुकेलेल्यांक जेवण दिता, गरिबांक कापडां आनी संवसाराच्या प्रांतांनी एवांजेल आमी परगोडटा. आयज रोजाराच्या मागण्यांनी भाग घेवन आमच्या मार्गदर्शना वयर आनीक माहिती मेळोंक जॉयस कॉन्फरन्साची वालेरी.